स्पीकर सर फक्त एकूच ॲड करता, तुझो विषय ॲड करता. हांवें एलक्यू घातलेली 12C स्टार एलक्यू 12C तितून म्हाका रिप्लाय येयला आनी तितून खुबशे सँक्शन्स जाल्ले आसा. आतां तितून 2000 पासून मेळला सँक्शन अमावंट. 2000 स्पीकर सर आयज चिंतूंक शकता तांकां 4 फावटी थंय वयचें पडटा ऑफिसान, येवपाक वयचें पडटा, थंय एप्लिकेशन दिवचें पडटा. सगळे ZDOच आपल्या स्टाफाक घेवन सर्वे करून वचून त्यांचो फॉर्म भरून घेतले, त्यांचो अकाउंट नंबर भरून घेतले. तांकां कोणाकूच आमच्या ऑफिसान येवपाची गरज ना आनी त्यांच्या अकाउंटाचेर पयशे जे आपण ते डायरेक्टली आमी ट्रान्सफर करता. केसीस कितें पेंडींग आसा ती जर तांकां ते पयशे दिवपाक जाय आसत जाल्यार फायनान्स डिपार्टमेंटा कडल्यान हांव पयशे दिवपाक लायता. बऱ्याच जाणांचे डॉक्युमेंटेशन हो विशय आहा, बट तो कन्सिडर्ड करून सुद्दां आमी आमच्या डिपार्टमेंटाक वचून सर्वे करपाक लायता. फक्त तांच्यांनी जे कोणी लायला ते एक एफिडेविट तरी मिनिमम दिवचें पडटा फॉर द रिकॉर्ड पर्पज. तो रिकॉर्ड पर्पज आमी घेता आनी तांकां परत कोणाकूच ऑफिसान फावट मारपाक लायना, तांच्या कडल्यान बरोवन घेता आनी पयशे तेंच्या अकाउंटाचेर घालता. आमच्या सरकारान फाटले फावटी हांव परत सांगता, म्हणजे 2 वर्सां पयलीं आमी CM रिलीफाचे एडिशनल चॅक दिल्ले तांकां. ह्या सगळ्या शेतकऱ्यांक मदत करपा खातीर ज्यो गजाली आमचो डायरेक्टर नवीन डायरेक्टर आसा सगळ्या ZDO ऑफिसांक तो इन्स्ट्रक्शन दितलो. सगळे सर्वे करतले, सर्वे करूंकूय थोडो टायम लागतलो, बट जाता तितके बेगीन जे आसा पळय ते पयशे सगळे तांच्या अकाउंटाचेर घालता.